A huge mob gathered outside the Mapsa police station on Tuesday morning to demand the arrest of a girl for hurting religious sentiments via a social media post. While the mother of the girl publicly apologized a few days ago, the mob claimed they stood silent because the accused was a minor. However, they now say she is an adult and must face the consequences. सकाळच्यान म्हापसा पुलीस स्टेशनाचेर आसा आमचे पीआय जे प्रत्येक पुलीस स्टेशनाचे 3 जाण पीआय आशिल्ले कलंगूट मागीर कोलवाळे पेडणे आनी डीवायएसपी आशिल्ले म्हापसा पुलीस स्टेशनाचे सगळे कडेन आमचे बसून उलोवप जालें. आमचो इश्यू असो आशिल्लो की ते चलयेक तुमी आजून अरेस्ट कित्याक करूना म्हणजे 295 सेक्शना प्रमाणे तांकां अरेस्ट करपाची गरज ना. ज्या सेक्शना पळय तेन्ना 41A अंडर नोटीस इश्यू करता त्या नोटीसीक तेंच्यांनी रिप्लाय करूं येता कळ्ळें. सो आमी कितें केलां आमचे एडिशनल सेक्शना जे उरलेली घाल पळय ते आमी एड केल्या आज कळ्ळें. आमचो डिमांड आसलो कितें की त्या चलयेक अरेस्ट कित्याक करूं नाका म्हणून डिमांड आशिल्लो कळ्ळें. सो ते पीआय म्हणटाले तेंचे कडल्यान तेच आमचे कडेन सगळे तयारी दवरल्यान अरेस्ट करपाची. सद्या कितें केलां आतां की JMFCक तेंच्यांनी लेटर केला की आमकां अरेस्ट करपाक परमिशन न्ही कित्याक ते 41A अंडर ते JMFC पावर आसा की अरेस्ट करपाची कंडिशन कितें वायलेट केला कितें केला तें अरेस्ट करूं येता. सो तेज्या प्रमाणे एप्लिकेशन मूव केला. आतां आमी तो स्टेटस पळोवपाक वता कितें जाला तो आनी अरेस्ट जेन्ना ती परमिशन JMFC मेळटलें आमी सॅटिस्फाय जातले की बाबा हेंच्यांनी खरी तयारी केल्या अरेस्ट करपाची तेन्ना आमी आमच्या हांगासून डिस्बस जातले. नाजाल्यार आमी ठरयलां की ताका अरेस्ट केल्या शिवाय आमी हांगाच्यान भायर सरचे ना म्हणून. आज जे सगळे शिरगांवांनी आनी इतर एरियेंतल्यान जे भावीक येयले तेचो डिमांड आसलो की जी एक FIR केलेली आमी तितून अरेस्ट मागताली. त्यानंतर आमी तिका सांगलें तितून आमी ऑलरेडी पनिशमेंट जे लेस दॅन 7 years असल्या कारणान 41A नोटीस दिलेली आसा तिका आनी 41A नोटीस दिल्या नंतर जर अरेस्ट करपाची गरज पडटा तर कोर्टाची परमिशन घेवपाक जाय. अकॉर्डिंगली वी वील रायट टू द कोर्ट. एक्झॅक्टली वॉट कितें जालें तें कितें विशय आशिल्लो तो त्या दिसा ते एक चेडवान कोणी सोशल मिडियाचेर कितें स्टेटस घातलो ते शिरगांवच्या होमखणा बद्दल आनी तेतून ते नंतर आमी एक FIR केलो. ते म्हणटाले आपल्यो भावना दुखावले म्हणून. सर आतां कितें फुडलें फर्दर इन्वेस्टिगेशन चालू आसा. कोर्टाक वयल्यान आमी बरयतले आज आनी ज्या प्रमाणे डायरेक्शन आसा त्या प्रमाणे फुडलें इन्वेस्टिगेशन चालू उरतलें. सर ते गॅदर जाल्लो क्रावडाचो तेचो डिमांड आसलो की इमिजिएट अरेस्ट मागताले ते जेन्ना तेंचे डेलिगेशन येयल्ले भितर तांकां आमी समजून सांगली की डायरेक्शन आसा कोर्टाचें त्या प्रमाणे एकदां 41A नोटीस दिली जाल्यार आमकां डायरेक्ट अरेस्ट करूंक मेळना. तशें आज सुप्रीम कोर्टाची गायडलायन्स आसा त्या प्रमाणे तांकां मागीर कन्विन्स जाले तांकां सांगल्या नंतर ते डिस्कस ना. चेडू एप्रिलान कंप्लीट केली तेणें 18 वर्सां. चेडू मेजर आसा. सो सद्या तांचो डिमांड की अरेस्ट करता. तेंचो डिमांड आसा त्या प्रमाणे आमी तांकां एक्सप्लेन केलां की ताका 41A नोटीस दिलेली आसा ती कंपल्सरी आसा सुप्रीम कोर्टाच्या गायडलायन्सा प्रमाणे. 7 वर्सां सकयली जर पनिशमेंट आसा जाल्यार ती दिवपाक जाय. ती दिल्या नंतर विदावट कोर्ट परमिशन आमी अरेस्ट करूंक जायना. ज्या होमखणा बद्दल एका चेडवान उलयल्लें पळय ताका लागून कितें इन्वेस्टिगेशन जालां तें आमी पळोवपाक गेल्ले. जे ते चेडवाची आवयन हांगा सॉरी म्हटलें पळय ते मायनर म्हणून एक्सेप्टेबल जाल्लें आनी तेन्ना पूण जेन्ना लोकांक कळ्ळें ती चेडूं मायनर ना तेन्ना लोकांक आनी आमकां कोणाकूच आमी एक मानून घेयना की बाबा ताका अरेस्ट करपाकूच जाय म्हणटा आमी हे खंय सोडपाक रेडी ना की ताका चेडवाक हें करपाचें म्हणून सोडपाचें म्हणून अशें. आतां जाल्यार डीवायएसपी म्हणपाक लागलो की तो एक व्हिडिओ काडया म्हणपाक लागले आनी चेडूं धाडटा एपोलायज करून थोड्यांनी डिमांड केलें करया म्हणून. पूण हांवें म्हटलें की भायल्या मोबाक विचारुया लोकांक विचारुया क्रावडाक जे भक्तगण आहा तांकां की तुमी कितें म्हणटात. जर ते लोक म्हणटा ना आमकां ते सॉरी मागपाची गरज ना म्हणटा आमी म्हणटा त्या चेडवाक अरेस्ट जावपाक जाय म्हणटा. आतां डीवायएसपी आमकां आश्वासन दिलां की तो सांगता डीवायएसपी की कोर्टाक लेटर करतले आनी ताका अरेस्ट करपाक परमिशन दिवपाचें ताका अरेस्ट करतले म्हणटा. आनी आमी परत एकदां म्हणटा की ह्या चेडवाक अशें न्हू की बाबा तेजें पर्सनल आमचें पर्सनल कांय ना पूण जे कोण आमच्या देवा कडेन देवाच्या अगेन्स्ट उलयतले हे आमी सोदता आमी पिशेन दितले. परत ते चेडूं आतां जे मायनर तेजे आवयन जालें की चुकोवन लागलें जाल्यार आपल्या चेडूं चुकोवन जालें कल्चर बीन तें चुकोवन जायना हें बरयलें स्पेशली तेणी. दुसरी गोश्ट ते चेडवाची आवय म्हाजे कडेन व्हिडिओ मेळ्ळ्यात आनी हांवें मिडियाकूय धाडलेले आसा. ते चेडवाची आवय घरान आपल्या धुवर घालता आनी भितर ड्राय चिली घालता मिरसांग सुक्यो आनी तो धुवर करता शेजाऱ्यांच्या घरान आपल्या देरांच्या घरांनी घालता बी जाल्यार ते चेडवाक आपली आवय करता तें दिसना तुका. तुज्या आवयचेर घाल एक कंप्लेंट आवयच्या बद्दल एक पोस्ट बरय तूं. सो हे देवाक लागून तुका कशें बरोवपाक जाय म्हणजे तुका मेंटल लागलेलें आसा. नितीक्षा गांवकर, सुभाषिश गोवेकर, ओमकार देशप्रभू फॉर गोवा 365.